ह्या मागण्यांत जे देवान जेजू क्रिस्ता सोबे इसांतिनासाक हे मागणी करूंक शिकयले तेंच आतां आमी शिकल्यांक खरी पूण तातूंत आमचें जिवीत अदीक जेजूच्या एकवटान खोलावया. सदांच हें जाणो जावया आमी की सगळ्या मागण्यांचो हेतू एकूच आसा. पयले सुवातेर आपलें जिवीत कशे भाशेन त्या एकवटान बावतिजमाच्या एकवटान ना आमी आमचे असुगीत जियेता म्हणटोच पोत्तून आमी देवा सोशी येता. हें परिवर्तन जावंक जाय. परिवर्तन जालें म्हणटोच कशे भाशेन आमी जेजूच्या एकवटान रावंक जाय ही जाणवाय आमकां मेळोंक जाय, ही म्हायती आमकां मेळोंक जाय. म्हायती प्रमाणे जाणवे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय. तो जावन तिसरो भाग एकवटाचो. जेजूच्या एकवटान जेजूच आमचें सगळें करूंक जाय. कित्याक आमी सगळे ताचे सांदे, ताचे कुडींतले आमी सगळे सांदे तो आमचो मोस्तो. तर ह्यो तीन वस्तू आमी सदांच मनांत दवरूंक जाय. जेन्ना आमी ताका हाजीर जाता तेन्ना हे सगळे तिनूय भाग आमचे सगळें घडोवन येतात. आनी कितलोय वेळ आमी सारूं हे तीन भाग आसताच. तर ह्या वेळार आमकां पूर्णपणे ते कोणी मेळच्याक आमची कुडीक मनाक आत्म्यांक एक सोंपी पद्दत आसा. देवानूच ते आमचें सगळें घडोवन हाडलेलें आसा. आमचें सगळें शक्ती आसा पळय ती पॉजिटीव ओ नेगेटीव आसता. पॉजिटीव कशी आसता ती जेन्ना आमी जेजूक हाजीर जाता, जो आमचे भितर आसा ताका हाजीर जाता तेन्ना आमची एनर्जी पॉजिटीव जाता. जेन्ना आमी आपलेपणान जियेता तेन्ना सुरवातेक पॉजिटीव आसता पूण रोखडीच ती नेगेटीव जाता. मागीर तातूंतली आमकां भायर सरोंक जायना. नेगेटीव एनर्जी भायर काडच्या जेजूच्या एकवटान आनी हे भाशेन आमच्या ताळटां गोड धरून उटेन धरीत तर रोखडीच आमकां पेकोवणी आनी बरी सावध भलायकी आनी घटाय मेळटा. कुडींत मनाक आत्म्यांक समन्वय म्हणजे इंटिग्रेशन घडोवन येता आनी आमी जेजू सोबे अदीक खोलायेन जिवंक लागता. हे तीन टप्पे सदांच मागण्यांचो म्हणल्यार तो अणभव जावंक लागता. तर आतां आमी सगळीं जाणां पांय जमनीचेर दवरया, अशे उंटयेन दवरया, पाट दवरया, दोळे बंद करया. आमची कूड सगळो वत सुस्कार घेत आसा. हो सुस्कार आमकां जिवीत दोत्ता. ह्या सुस्काराक लागून आमचें सगळें जिवीत चलता. पूण होच सुस्कार जावन आसा देवान मनशाच्या नागपुड्यांनी सुस्कार घातलो आनी मनीस जिवंत जालो. प्रत्येक सुस्कारान देव आमकां जिवंत दवरता, जिवीत दवरता आनी हें जिवीत ताचेंच जावन आसा. जितली आमी ताका हाजीर जातले प्रत्येक सुस्कारान तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक नितळ, निर्मळ, जाणवायेन भरलेलें आनी ताच्या एकवटान रावलेलें जावंक लागतलें, घडोवंक लागतलें. प्रत्येक सुस्कारान आमी कितें करता? तीन वस्तू आनिकूय जोडून हाडटा. पयले सुवातेर देवा सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. हो एक समुद्र आसा सुस्काराचो आमच्या भायल्यान. ताचे सोबे आमी एकवटोन रावता
आनी जेन्ना आमी जेजूकाजेर जातले हांव तेन्ना हो सागर जेजूचें जिवीत जावन संवसाराचेर विजय जोडलेलो हे परी हो संवसार आमकां जावंक लागता. तर आमी ताणें सांगलां ते प्रमाणे ताचे सवय रिगून रावंक जाय आनी तो प्रत्येक सुस्कारांत आमचे सवय रिगून रावता. ताचें सगळें देवपण तो आमचे सवय हाडटा आनी आमचे मनशाकूळ तो आपणाचेर घेवन आमकां स्वतंत्र करता. ताका लागून प्रत्येक सुस्कारांत आमचे पळय भितरलें आपलेपण आसा तितलें ताका दिवया आनी ताचें देवपण पळय आसा तेंय दिलें म्हणटच ताचें देवपण आमचे सवय अदीक वाडटा आनी आमचें आपलेपण तो काडून तें नितळ निर्मळ करून ताचें देवपण आमचे सवय तो उपजोवन काडटा. हो सहकार आमी ताका करीत तर आमचें जिवीत एकदम बरें जावंक लागतलें. प्रत्येक सुस्कार घालता तेन्ना पांयांची बोटां आसात हिंचोत्तान तकले मेरेन कुडींत मनांत आनी ओतम्यांत सुस्कारान आमी बरोवन येता आनी सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान तो सुस्कार सोडीत रावया काबार जाय पर्यंत हो सुस्कार. मागीर बरे भशेन तो घेतलो म्हणटच ताचें बरेंपण आमची कुडींत मनांत ओतम्यांत बरोवन येता. तो अणभव आमी घेवया. जेजूच्या नांवान आमचे आसा तितलें भितर आसा तितलें भायर काडया आनी तातूंतली आमकां तो स्वतंत्र करतलो. मोकळी आमी जातल्या भितरल्यान आनी ताच्या आसण्यांत आमी अदीक आनी अदीक घडोवन येतल्या. सदांच तो आमचे सगळें आसा म्हणून ताणेंच आमकां सांगलां. आनी तिसरो टप्पो म्हणजे तो वाडत वचोंक जाय. हांव जाल्यार उणो जायत वचोंक जाय. प्रत्येक सुस्काराक आमी तर पूर्णपणे हाजीर जायत जाल्यार हें आमचें सगळें घडटलेंच आनी घडोवन आमकां ह्यो वस्तू अणभवूंक मेळटल्योच. पयले सुवातेर समन्वय म्हणजे इंटिग्रेशन आमची कुडीचे मनाचे आनी ओतम्याचे. जेजू सगळें आमी एक जातले. तें घडलें म्हणटच आमकां शांती मेळटली, ताचो आनंद मेळटलो, ताची उर्बा आमचे सगळें आसतली, ताची पेकोवणी आमचे सगळ्यांक घडोवन येतली आनी आमी जेजू बरोबर सगळो कार्य करूंक लागतले. कित्याक ताणेंच आमकां सांगलां जसो एक फांटो दाख विलेन रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचीच वस्तू फळां दिवंक जायना तशेंच तुमी म्हजे सगळें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यांनूय फळां दिवंक जायना. भयणीन आनी भावनो, हें सगळें ह्या मागण्यांतल्यान घडोवन येता. तितलेंच न्हय, आमची इंतेस्तांवां ओतम्याचे पावंड्यार ताका आमी चिटकोन रावता म्हणटच ती ताची जावंक लागता. आपलेपणांत रावत तर ती आमची ओ देंवचाराची जावंक लागता. आमची चिंतनां ताचेर अवलंबून आसात ह्या इंतेसांवाचेर. ती त्या प्रमाणे घडोवन येता आनी त्यो आमच्यो येवजण्यो
ते भाशेन घडटात. मनांत आमी सगळें तें पळयता, आकारता आनी मागीर आमचे कुडींत तें पाळटा. थिचोच तें घडटा. तर हें आमी मनांत दवरया. आमचे मदें खूब खोलाय आसा, पूण ती खोलाय आमी तो जेजूक एकवटान रावना ती आमकां ताचो ठाव कळचो ना. पूण जितली आमी जेजूच्या एकवटान रावता तेन्ना आमची खोलाय, रुंदाय ताच्या मोगाची आमकां दिसोंक लागता. मोग म्हणजे ताचें आसप, आनी ताचें सगळें आसलें म्हणटच आनिकूय खूब घडटलें. तुमी मात म्हजें आयकता तेन्ना प्रत्येक सुस्काराकूच साजीर जायात. आनी हे भाशेन सुस्कार आमी घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता, कुडींत, मनांत, ओतम्यांत, आनी सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडटा. ज्याय पावंड्यार आसो ते भायर काडून जेजूचेर दवरले म्हणटच ताचेर तो आशिर्वाद घालून, ताच्या रोगतान पुसून, धुवन आमकां नितळ निर्मळ करता आनी बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता. आनी हे पुरी आमचें जिवीत बरेपणांत बोदता. हें केन्नाच विसरो नाकात. हें सारकें बाळगून दवरया आमी. सोंपेपणी ह्या मागण्यांतल्यान आमी हें सगळें शिकोन काडटा. आनी शिकोनूच न्हय, आमच्या जिवितांत, वेव्हारांत तें दिसूंक लागतलें. हातून आमकां खूब धादोसकाय, संतोश आनी उर्बा वाडोवंक लागतली. हो जालो पयलो भाग मागण्याचो. आतां दुसऱ्या भागांत आमी प्रवेश करतना आमी पवित्र बोजोण घेवया. साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूचेर आमचे दोळे थिरावया आनी ताची कुरपेची, दोयेची, काकळुतीची, बोगसणेची किरणां आमचे भितर कुडींत मनांत शिरोन तो समोन वयर ताचें सगळें घडोवन येवनी, ज्या प्रमाणे आमी ताच्या एकवटान नितळ निर्मळ जावन ताचेंच जिवीत आमी जियोंक लागता.